पडल्या म्हाका एका लायव्हाचेर पडताना आसा तो तेच्या पयलीं बरोवन ना तूं हांव म्हणटा कितें तूं मनशा कडेन जाता ताणें बरे भशेन आपूण काडटा आनी ताका हें सुद्दां म्हणला तूं म्हाज्या बापायचो वयाचो कितें तूं तर आमकां हांव शाणपणां सांगूंक लागलो आनी अशें उलोवपाक लागलो भायर मनशा कडेन जाल्यार कशें जातलें सांग तूं काड आपूण काडटा न्हू म्हणून सांग कोणाक फोन मारल्या उपरांत मागीर त्या मनशाक ताका सांगलें तूं काड दिसता म्हणून मागीर ताणें काडला तो हाजो कोण तरी गोड पाडर आसतलो न्हू तो मेरेन काडिना म्हणलो ना तूं पळय म्हजे लायव्ह व्हिडिओ घेता म्हणटा ती काडूंकच ना आतां हेजेर कोणी उसळयले म्हाका एकूच सांग पण ती हेजेर कोणी उसळयले ते बरे तूं धंदो करता मरे तुवें साफ दवरूंक जाय मरे तूं जितलें तुजें सरावंडींग छत्रपती शिवाजी हें करतलें साफ दवरता तितलें तुजें धंदो वाडटलो मरे सारकें काय ना आं तुजें हांगा जितलें निवळ उरता तितलें तुजें वाडटलें मरे कस्टमर तूं जर हांगा साफूच दवरिना हें पळय हें कितें ही घाण हें आतां हें व्हरता मरे हें उंदीर व्हरता हांगा सारांतरी मारता तो हय तुवें अपमान केला आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराज तुवें खूब मागोंक जाय तेच्या कडेन आनी पुराय गोंयकारां कडेन कळ्ळें पुराय शिव प्रेमी जितले आहा न्हू आमच्या गोंयांत तेंच्यानी खूब मागोंक जाय तुमची मागणी कितें आतां ती चूक मागपाची ताणें छत्रपती शिवाजी महाराज दिल्ली घालून ताणें चूक मागपाची ताणें हें केलां पळय हांगा घाण केल्या पळय ती ताणें आनी पंचायतीन हें काडून उडोवपाचें म्हणजे मरे तें आनीक दुख मनाक लागता जाय सो तेका माईन कितें सांगलें बाबा तुवें तो कितें कचरो गेला तो काड आनी तुज्या जाग्यार दवर म्हणून सो ह्यो तेजे कडेन आर्ग्युमेंट कर तें सारकी न्हू हांवें तेका कितें विचारलें तो म्हाका म्हणटा कितें ना आपूण काडटालो हांवें तेका विचारलें बाबा तो कचरो हांव तुज्या जर देवाऱ्यान व्हरोन उडय आनी डेली साफ कर तुका चलतलें काय म्हणलें तो ओगी रावता कळ्ळें तुका आतां जर भायले कोण लोक करताले न्हू जाल्यार दुसरी गजाल जाल्ली एकूच दूख दिसता आमचे गोंयकारूच आहा पळय तेकाच आमच्या महाराजाक मान दिवंक कळना जाल्यार भायले कित्याक दितले तेच्या सकल पोट भरता तूं तेच्यात सकल पोट भरताय तूं आनी तेच्यात थंय घाण करता तूं आनी एक वायट कितें गोंय हांव एकटें थंय उलयता जाल्यार कोण एकटो थांबलो ना कोण एकटो जातलो म्हणून थांबोंक ना इसरोंक ना बाबा कितें तरी जालें तूं कित्याक हांगा रावलो काय म्हणून कितें आर्ग्युमेंट करता काय म्हणून दिस इज व्हेरी सॅड स्टोरी आमी तर आयज आवाज काडिना छत्रपती शिवाजी महाराज लोक हो येवन पयल्या करून वयतलो आतां पळय तेची सोडना मरे ती ते पळय तेच्या हेजेर पासून आहा थंयसर तें दाखयलां लायव्ह दाखयल्या लोकांक हांवें आं हें कितें आंदोलन शाणपणां सांगता म्हणजे कितें आमी घाटी आमकां शाणपणां सांगप तेणी तो तूं जोड पोटां आमी कोणा पोटार आड येना पूण नीट जावन तरी तो म्हाका सांगता की ह्या झाडांक खंय कोण उदक घालता काय खंय तुका झाडांक दिवपाक कॉन्ट्रॅक्ट दिला तेका झाडांक उदक घालपाक पंचायतीतून कोण हांगा तेका गाडो घालपाक हांगा लायसन आहा इतलें सांग एफडीएचें लायसन खंय आहा तें लोकेशन कितें एफडीए लायसनाचेर तेज्या एड्रेस कितें आहा तेज्या लायसनाचेर हे जंक्शन लायसनाचेर आहा काय घरा कडलो आसतलो तेज्या तेका घरा कडेन घालूं न्ही ज्या मनशान आमच्या छत्रपती शिवाजीच्या महाराजाचो अपमान केला न्हू त्या मनशाक हांगा कोणूय जावं तो भायलो जावं गोंयकार जावं खंयचोय जावं हांगा गाडो घालप ना न्ही तेका हांगा दिवपाचें ना व्हेरी क्लियर हांगा तेका दिवपाचें ना गाणीक बिजनस करपाक तूं करता मरे तूं साफ तरी दवर साफ दवरलें ताणें म्हणजे तुमी फक्त आपल्या पोटाचें करता दुसरे घाण करप हांगा गोंयांत आनी ती खंय ही 18 केजीच सगळी उडयल्या पळय ती फाल्यां हांगा उदक भरतलें आनी मलेरिया जातलें म्हणजे डेंगू जातलो कोणाक कळना अर्दे वर तो म्हाका शाणपणां सांगता तो म्हाका आनी इट इज ऑल रेकॉर्डेड लायव्ह लोकांक सांगता आनी लोकांक रिक्वेस्ट करता अशा मनशा कडेन घेवप ना जे आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराजाचो मान करिना न्हू तांकां मान दिवप ना ताका सांगलें तो कचरो व्हर आनी घरान तुज्या उडय म्हणून मागीर तुका कळटलें मागीर तुका दुख्ख कळटली हेजेरसून कळटा हो आपलें घर कितलें साफ दवरता तो मनीस छत्रपती शिवाजी आपली सरावंडींग साफ दवरूंक शकना तो मनीस आपलें घर साफ दवरूंक शकना व्हेरी सॅड स्टोरी ऑफर आनी लोक कोणूच रावना एकटे उलयताले हांव एकटे कोण इतले जाण गेले गाडयेन सगळ्यांनी पळयला बट नो बडी स्टूड आतां पळय आनी पंचायत कितें एक्शन घेता पळय ती हांवें केदार बाईकूय फोन मारलेलो केदार बाईन फोन उखलूंक ना मागीर हांवें तेज्या पियेक फोन मारलो ताणें मागीर म्हाका हेजो नंबर दिलो आमच्या सरपंचाकूय हांवें रिक्वेस्ट केला आतां हांगा तेका बिजनस करप दिवप ना ज्या मनशाची चूक जाली न्हू ताणें म्हणूंक जालें आपली चूक जाली आपूण हांव आवाज करचें नासलें पयलीं हांव लायव्ह नाशिल्लें ताणें जेन्ना सांगलें ना आपूण काडिना म्हणून आपूण थंय सुकत घातलें म्हणपाक आपूण झाडांक उदक घालता हें कितें आनी ताणें कोणाक फोन मारला तो म्हाका कळपाक जाय ताणें कोणाक तरी फोन मारला कोण तेजो बापूय
पळय तो आमकां कळपाक जाय की कोणाक लागून तेणी कोणाक प्रेशर मारलो पळय तो फोन करून म्हाका आतां तुका दाखयता हय कोणाक फोन मारला तेजे कॉल लिस्टार कळोंक जाय आमकां तेणी कोणाक फोन मारलो पळय तो तेजे सकयल तूं जोडटा कोण चलयता तुवें घरचेचे कोण चलता खंय घालती घाणी करता तूं विचारतलो कोण नाही का मस्त नाही पळय वो साली दाखय पोट बोललेले हो पळय हे इतले साली आहा पळय पळय आख्खे ते काय मरूंक लायल्या इतले साली तरी खंय उडयल्ल्यो हे साली बरे हे खंय उडाप रे सकय ते काय मानना वय कोण आमचे कोणी केलं लक्ष्मीकांत भाशेकारान हे केला तुझे वर हांगा बांधला तुम्ही पुलिसांक आपयलेले हांगा ना हांवें आपोवन हांवें शिवरायाचे हांकां फोन केलो आनी सांगलें हांगा अशें अशें घडलां फुडले स्टेप तुमी घेया म्हणून तुझा व्हिडिओ हेका पावलो एनजीओक पावलो तुझा व्हिडिओ तेणीच म्हाका आपयलो प्रशांत बोर्डेकर तेणी पुलिसांक मारलो तुझा व्हिडिओ बरें केलें न्हू तो मेसेज घातला दिसता ना हांवें पळोवंक ना पूण हांवें शिवरायाका सांगलें आमचे शिवराय आमचे हाका सिद्धार्थाक सांगलें नंबर घेतालो पण तुमी मला येता म्हणून हय आतां काडी ना बाबा पळय मिस्टेक सगळ्यां कडेन जाता आमी मनीस पूण तूं काड न्हू हांव जेन्ना तुका सांगता कित्याक उडयला हांगा तूं काड न्हू तूं फुडली शाणपणां सांगू नाका मॅडम तुमचें नांव कितें माही सीमे पुरस्कर तुमचो आतां डिमांड कितें आसा हाका ज्या मनशान पळय पयलीं म्हाका आर्ग्यू केल्या की आपूण काडिना म्हणून आपूण जाता त्या मनशाक हांगा गाडो घालूंक आनी दिवप ना ज्या मनशान आमचो छत्रपती शिवाजीचो अपमान केला ताका हांगा गाडो घालूंक आनी दिवप ना तो काय खंय खंय घालूं आमकां तेज्या पोटार आड येवपाचें ना कितें म्हणटा प्रजस कारण आनी खंय घालूं पूण छत्रपती शिवाजीच्या महाराजा कडेन ना ना म्हणजे ना पंचायतीन आतां पंचायत शूड ऑल्सो सी दॅट की बाबा कोणाक तरी दिता पोट चलोवपाक दिता मान्य आहा सगळे लोक आपले पोट घालता पूण खंय ते निवासान दवरता म्युजियसान दवरता का ना हें पंचायतीची गरज आसा पळोवपाचें आनी अगेच पळय मेळटा तें दाखय तूं बाबा सोडना पळय थंय हेजी आडसाची तितली हें ब्रिडींग जावचें ना फाल्यां उदक पडटलें पावसान ताका काडूंक लाय ती सगळी ही हॅज टू रिमूव ऑल नॉट पंचायत ताका काडूंक लाय ती सगळी पयशे घेवपाक जोडपाक आनी पयशे करपाकूच काय पयशे घरा व्हरता मरे पंचायतीक दिना मरे पयशे ते उखलपाक पंचायतीक पयशे दिता जोडलेली जोड घरा व्हरता न्हू ते साफ कोण करतलो सर जी क्या हुआ कितें जालें हांगा साली उडयल्ल्यो हां आनी ते साली उडयल्ल्यो हय शिवाजी फुडारी फुडें ते काड म्हळ्यार म्हणलें काडटा म्हणलें हां इतकें आनी व्हडलें काय ना पूण व्हिडिओर तूं काडिना म्हणटा बरें ती म्हणटा काडिना अशें म्हणटा हांवें जाल्यार काडटा सांगलें आनी काय ना तुमचें नांव कितें म्हाजें नांव सुदाम पार्सेकर सुरन पार्सेकर पूण ती चूक न्हू तुजे थंय घालप छत्रपती शिवाजी पोंदाक घालप चूक न्हू ती आतां इतको जागो आहलो न्हू सायडीन फुडें आसलें फुडें आसलें चूक जाली काय सांगना आनी म्हाका एक सांग ते अडसार बीन थंय कोणी व्हरता ते थंय काय नसता पावस येता सगळें क्लीन आसता बरें पूण ती चूक ना चूक ती जाल्या तुमी काय घातल्या ती सगळें क्लीन आसा सगळें भरून जालें पळय सगळें भरून जाता ते पावसान काय नसता हां तुवें भरून दवरल्या भरून दवरल्या ते सगळें मागीर व्हरता आमी ते पावसान मागीर उदक घालता ते उडयल्या ते चूक काय चूक सांगना म्हणटा इतको जागो आहलो थंय कितें उडोवंक ना थंयच आमी उडयलें थंय कांयच दवरिना सगळें आमचे पावसान साली उडयल्या तेजें सांगता सालीचें सांगलें आनी तुवें आतां थोडी शेतान तेजी सालां काडून उडयल्या तेजें कशें कितें शेतान उडयल्या ती साला ते गोरवां खाता ती गोरवां गोरवां ती भायर उरना ते वेस्ट करचे परत गोरवां पळय पण वचून थंय पळय जागो प्लास्टीक घातलेल्या गोरवां खातात हांव ती वेस्ट करिना अरे बाबा ते वेस्ट करिना सर म्हाका एक सांग तुका इन्स्टॉल हांगा कोणी सांगला पंचायतीन सांगला हांव म्हाका 20 वर्सां हांगा लायता ह्या इन्स्टॉलाक हांगा लायता तूं आयज आनी काल लायना शिवाजी तरी मागीर घातला न्हू बाबा पूण साली थंयच कितें उडयलें तुवें इतको जागो आहलो शाळेन भायर फुडें उडयले मागीर ते सांगले काड काडटा सांगले न्हू फुडें काय पोनाकूच उडयला फुडें पळय ते पळय म्हाका एक सांग रॉंग काय रायट आतां सांग रॉंग जालें काय रॉंग करून मागीर हांव म्हणटा तुमची उडयला म्हणटा मागीर मिस्टेक म्हणटा मिस्टेक उडय उडयल्यार मिस्टेक न्हू ती मागीर उडयला मागीर मिस्टेक म्हणटा तुमी हांवें म्हटल्यार सांगलें काडटा सांगलें नांव म्हणूंक ना सांगलें काडटा सांगलें आर्ग्युमेंट कितें केलो तुवें आनी म्हाका सांगलें काडटा काड म्हटल्यार काडटा म्हटलें मातशें राव काडिना म्हणून इश्यू जालो न्हू आतां काडी म्हणना ते थँक्यू सर तुमी पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास प्रेजेंटली आमी आसा गिरी सायटीक आतां हो पळया हो शिवाजीचो जो पुतलो आसा हो पळया हो शिवाजीचो जो पुतलो आसा हेच्या पोंदाक खंय एक अडसारवालो तो खंय हांगासर कचरो उडयता अशें म्हणटाली महिमा सीमी पुरस्कार तर आनी
हे सगळे जे प्रकरण आसा हे सद्या म्हापसा गिरी घडलेले आसा. तर पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास. देव बरें करूं.